भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. देवा तुंच म्हजो देव. तुज्या दर्शनाक हांव अत्रेगून आसा. तुका म्हजो आत्मो ताणयता. उदक नातलेल्या सुक्या धरणी बरी म्हजी कूड तुका लालयता. तुज्या मंदिरांत तुका हांव दिश्ट उबारता. तुजी पदवी आनी महिमा देखूंक हांव आशेता. तुज्या मोगाचो अनुभव जिवा प्रास श्रेष्ठ. म्हजे ओंठ तुजी महिमा वर्णिता. सगळे म्हजे जिणयेंत हांव तुका वाकणटलो. तुजें नांव काड हात जोडटलो. परवणेच्या जेवणा बरी म्हजो आत्मो दादुशी जातलो. संतोशाच्या ताळ्यान म्हजे ओंठ तुका वंदितले. मोगाचेनो दीस वो आयसो एक आशीर्वाद असो बेसांव असो कृपेचो देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो जावं दी. आज सकाळच्या वेळार उतार अशें म्हणटा की साम चॅप्टर 62 वर्स 8 कीर्तनान 22:62 अशें म्हणटा की परचे सदांच ताचेर विस्वास दवर. परचे सदांच देवाचेर विस्वास दवर. जो कोण देवाचेर पातयेता तो केदीस लचेक सांपडचो ना. कोण देवाक उलो मारता तो कश्टा वळख जावचो ना. कित्याक हर एक दिसा वर्ड ऑफ गॉड उतार आमी उसारता रिपीट करता. मात्र न्हय उतार आयकता. बायबल उक्ते करता. बायबल वाचता. म्हज्या मुखाचेर काल एक ल्हानशी काणी सांगली कशें हे भक्तिवंत मनशान जेवणाक आयल्या वेळार एक कुलार काण बायबलान दवरून गेलो. कित्याक ती बायबल उक्ते करता ती ना ती पळया म्हणून. वय म्हज्या मुखाचेर देवाच्या उतरांत हर एक दिसा आमी सकयल सोडून घेवचें. ओन्ली म्हज्या मुखाचेर देवाची उतार सासणी जिविताची जर कित्याक एवरीडे हिलींग प्रोसेस हर एक दिसा हिलींग ह्या पेकोवणी देवाच्या उतराद्वारे म्हाका तुका मेळटा. हर एक दिसा हिलिंग्स म्हज्या मोगाचेर मिसच्या बलिदानान येवकरिस्तांतले जेजू क्रिस्ताद्वारे मेळटा. कितलेय भाव भयणांनी तांची टेस्टिमोनी सांगता आसतना थोडी जाणां आदल्या काळाची म्हळ्यार उत्तर प्रायर पावली तांची भोगणां
तांची घडिता सुमार म्हाका कळीत आसा 85 इयर्सचे भयणीक पिडेन आसल्या वेळा हांव पळोवंक गेल्लो एका सुवातेर आनी हिची भोगणां ती अशी म्हणा लागली पुता आतां मुणी बायबल आमकां आयकोंक मेळटा आमच्या काळार बायबल चड आमकां आयकोंक मेळनासलो जाल्यार एक आयताराचे मिसा वचचे जाला आमी फांत्यार उठ्ठाले हांव त्या सकाळी वेळचे आमी कांयच खायना ते उदक पिवन वताले उदक पिवन आनी ती म्हणा तिची भोगणां आमकां न्हंय उतराचें आसलें न्हंय उतरून आनी कश्टांनी त्या पावसिल्ले दिसा आवराच्या वेळार एक आयताराची हांव मिसूंक येनातली कित्याक म्हाका 8 जाणां भुरगीं आसलीं त्या भुरग्यांक पोसूंक ओन्ली म्हज्या देवाचो आदार हर एक आयतार वेचे आनी मागचे सोमया सगळो हप्तो चलोवन व्हरूंक तूं म्हाका सकत लाबय बोडला पळय सकाळीं हांव गेल्यार दनपार येवच्या आयताराचो सगळो अर्दो दीस हांव सोम्या सांगता स्पेंड करताली कित्याक म्हजे तितले पयशे आसले येवकरिस्ताचो अत्रेक पळय म्हज्या मोगाचेर एका सकाळीं उठोन न्हावन धुवन मुळाबरी नितळ मोनान नितळ काळजान म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक कितले पयस चलोवन मुळाबरी आयताराच्या मिसाक घेवंक आसले तांकां आयच्या तारीखेर आमकां सगळ्या देवान दिला न्ही आज म्हज्या मोगाचेर येवकरिस्ताच्या त्या जेजूक आमकां जावं हर एक दिसा घेवंक अवकाश आसा हर एक दिसा आमकां उलोवंक त्या सोमिले अवकाश आसा आतां आमकां जायते आमी जाणा जाल्यां जाल्यार नेणा आसल्या बरी आमी जियेना गी आज उतार आमकां अशें म्हणटा गी अपुर्बाईचे उतार आमकां अशें म्हणटा गी किर्तनांत 22:62-8 अशें म्हणटा गी परचे सदांच ताचेर विस्वास दवर परचे सदांच एका निजा देवाचेर विस्वास दवर एका निजा देवाचेर विस्वास दवर ताचे मुखार तुझे काळीज उगड हर एक दिसा ताचे मुखार तुझे काळीज उगड ताचे मुखार तुझे काळीज उक्ते कर कित्याक तुझे काळजाचे हर एक अत्रेक ताका कळीत आसा तुझे काळजाचे हर एक उणेपण ताका कळीत आसा त्या खातीर ह्या दिसांनी आमी एक्सोडस चॅप्टर 2:23 काल तुमी जायते भाव भयणांनी हजार जावन येवकरिस्तांतल्या जेजू लागीं होल वर्ल्डांतल्या सगळ्या संवसारांतल्या कॅन्सर पिडेस्त खातीर मागला तुमच्या घरामध्ये असल्या सगळ्या पिडेस्त खातीर मागला तुमची पिडा जेजूच्या समर्पित केला तुम्ही त्याच जेजून शांती समाधान कुशालकाय बेसमानी तुमकां भरला उतार म्हणटा गी एक्सोडस 2:23 अशें म्हणटा गी आनी तांची बोब देवा सरशीन पावली आदाराक मारली बोब देवा सरशीन पावली आमी केदळा आमच्या आदारा बोब मारला त्या वेळार देवान तुमकां राखून वेला प्रत्येक 8 भुरग्याच्या आवयन तिणें सांगले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता ब्रदर जेन्ना म्हजो निमाणो पूत हांव कितें घरांत भायर काम करनासली आमकां 8 भुरगीं आसलीं निमाणो पूत भुरगो आमी ज्या बाणाच्या रानी उसो घालता आसतना हो निमाणो भुरगो ल्हान आसलो एक 7 वर्साचो सडनली ते उचाले गेलो आनी उसो कशे भुरग्याच्या आंगार येवन लागलो की आमकां कोणाक कळीत ना त्या वेळार हांव एकच म्हळें ये मोरये माये आमच्या आदाराके एकच म्हळें आकांतान आक्लासान हांवें उलो मारले उलो मारता आसतना थंयच बकेटी उदक आसले एक बेगीस ते उदक उडोवन सोडले उदक उडयले तशें एका मिनटा भितर तो उसो पालवून गेलो जाल्यार म्हज्या भुरग्याच्या पांयाक मातिल्ले काती हुलपाले शिवाय आनी कांयच बादाक जावना मोरयेन त्या दीस राखले म्हज्या पुता ब्रदर तसो भुरगो आज पारगांवांत उंचल्या हुद्द्यार आसा ताका 13 जाणां भुरगीं आसा म्हज्या मोगाचें आमी केदळा आमच्या आकांतान केदळा आमच्या कश्टान केदळा आमच्या अनवरान केदळा आमच्या इरारेन त्या देवाक आमी उलो मारलो त्या देवान ते दीस आमकां सोडूंक ना एक घडी आमचे थोड्या दंप्या ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीज त्या सुम्या मुखार समर्पित करया आनी देवाक अर्घ दिवया साम चॅप्टर 62:8 म्हणटा की परचे सदांच ताचेर विस्वास दवर परचे सदांच ताचेर विस्वास दवर ताचे मुखार तुझे काळीज उगड ताचे मुखार तुझे काळीज उगड कित्याक देव एकलोच आमचो आसरो देव एकलोच आमचो आसरो मंगळाराच्या दिसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयण्यांनो
आज आमचो आसरो ओनली आमचो देव जावन आसा. आमचो देव आमकां राखोवन व्हरता. आमचो देव आमकां सांबाळून व्हरता. आमचो देव आमच्या उण्यापणांतून सुटका आनी सडवण प्राप्त करता. आमचो देव आमच्या समस्या मध्ये आसा. आमचो देव आमच्या कष्टा मध्ये आसा. आमचो देव आमच्या अस्कताये मध्ये आसा. कोण आज देवाचे नाव उलो मारता प्रत्येक तरान Acts of Apostles chapter 2 verse 21 आम्ही ऐकले उतार कोण सोम्याचे नाव उलो मारता ताका सुटका आणि सडवण प्राप्त जाता. या सकाळीच्या वेळा मोगाळ बापा तुका आम्ही अर्घा दिता. तुका आम्ही वाकणटाव. तुका आम्ही दिनवासताव. बापा तू विश्वासी, तू दयाळ, तू काकुळदार, तू मोगाळ जावन आसा. तुझ्या भुरग्यांचो तू मोग करताय. सांडणारी कोणेय तुझ्या भुरग्यांक तू सांडच्यात असलो आणि सोडच्यात असलो देव नाही. वय बापा या सकाळीच्या वेळा आमचे काळीस आमच्या मौन सर्वस्व मी तुझ्या हातात दिता. आज आम्ही चलची वाट तू आमकां दाखय बापा. आम्ही वेची वाट आज उक्ते कर बापा. सगळ्या कष्टात अनवरत हिरारत आमकां सुटका आणि सडवण लाभय बापा. तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान हो दीस तू नितळ कर बापा. तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ताच्या अमोलिक रक्तान सगळ्या भानगडीतावन भानगडतावन आमकां सुटका आणि सडवण प्राप्त कर बापा. आज आम्ही मागता बापा या सकाळीच्या वेळा आमचे सर्वस्व मी तुझ्या हातात दिता. सर्वस्व मी तुझ्या हातात दिता. सर्वस्व मी तुझ्या हातात दिता बापा. आज मागता बापा आमचे सगळे अस्कत जाल्ले मोद, चंचल जाल्ले मोद, भिरांतीचे काळीज, अस्कत जाल्ले काळीज हे सगळं मी तुझ्या हातात दिता बापा. तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान, तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान, तुझ्या पुत्र जेजूच्या रक्तान आमकां संपूर्ण या वेळा नितळ कर. हो मंगळाचा दीस आम्ही प्रत्येक तरा मंगळाच्या दिसा या हो दीस आरंभ करता असताना तुझी मजत, तुझी कृपा, तुझी सकत आज आमकां फावो करीचे बापा. बापा तुझ आमचो आसरो, तुझ आमचो आधार, तुझ आमचे सर्वस्व आसाय बापा. हो सकाळचो वेळ आम्ही तुझ्या हातांत समर्पित करता. आमेन. म्हज्या मोगाचेनो भो आपुबायेचे उतार आम्ही या सकाळीच्या वेळा घेवया. कित्याक म्हळ्यार उतार अशें म्हणटा की आमकां दुसऱ्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 5:17 2 Corinthians chapter 5:17 अशें म्हणटा की तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ततेची येता तर तो एक नवी रचना. पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाला. सगळे नवे जाला. परतून म्हणटा पळय तशें म्हणल्यार कोण एकलो क्रिस्ततेची येता तर तो एक नवी रचना. तो एक नवी रचना. आनी पोरणे ते गेले आनी सगळे नवे जाले. आज मोरी मगदलेनीचे फेस्ताचो दीस जावन आसा. म्हज्या मोगाचेनो हांवें आयकल्ले काणी ती तुमच्या मुखार हांव दवरता. हे कोर्टांत उबे रावल्ल्या एका खुनीगाराक ह्या चोराक जज अशें विचारता की तुजी केस जायती आसा, तुका खंयची शिक्षा दिची म्हाका कळीत ना, जाल्यार तुज्या पार्टीन कोण म्हण एकलो लॉयर आसा की. तेन्ना हो चोर म्हणटा की कोणच लॉयर म्हज्या पार्टीन ना. आनी जज डिसिजन सांगच्या पयले एक दारांत लॉयर भितर येता आनी म्हणटा की ह्या व्यक्तीची केस हांव आज झुजता. कित्याक ह्या व्यक्तीक म्हाका सुटका सोड दिवंक जाय. ह्या व्यक्तीक म्हाका भायर काडूंक जाय. आ लॉयर झुजता आनी ह्या चोराक सुटका मेळटा. म्हज्या मोगाचेनो हो घरा आपल्या जाग्यार फाटी वेता जाल्यार ताची जिवीत तो बदलिना. परतून त्या चोरीच्या कामांत तो मुंदारून वेता. ताचे सवयीच्या बरोबर तेच काम तो करते आसता. दुसऱ्या फुडें जैलां पडटा. परतून तो कोर्टांत उबे जाता. परतून जज विचारता की परतून तूं जिवितांत सुदरो न्हय आनी परतून तुज्या केसीर आज खंयचें डिसिजन तुका दिवचें म्हाका कळीत ना. तुज्या पार्टीन कोण म्हणी लॉयर आसा की. सेकंड टायम तेन्ना हो चोर म्हणटा की म्हज्या पार्टीन कोणूच लॉयर ना. तितल्या गो म्हज्या मोगाचेनो हो चोर दारा लागीं पळयता आसतना परतून सेम लॉयर ताच्या मुखार येते आसा. ह्या चोरा बारीक खुशी जाली. परतून हो लॉयर म्हणटा की हांव झुजता ह्या भावा खातीर. ह्या भावान बाचे बी जोड घेवचे.
ह्या भावान भायर येयचे आनी ह्यो लॉयर झुजता आनी म्हज्या मोगाच्या न्हू सुटका मेळटा आपल्या घरा तो पाटी वता जाल्यार त्या जिवितांत तो बदलो ना तिसऱ्या फुडें परतून जैलान पडटा आनी कोर्टांत उबे रावता जड्ज म्हणटा की ह्या वेळार तिसऱ्या पटी तूं आसा आतां तुजो म्हणलो लॉयर कोण म्हणी आसा की हो सोर दारा लागीं दिश्ट घालता दारा लागीं दिश्ट घालता कोणूच ना म्हज्या मोगाचें परतून जड्जाच्या मुखामळाचेर दिश्ट घालता आसतना दोन पटी लॉयर जावन आयिल्लोच म्हज्या मोगाचें आतां तो जड्ज जावन रावला आतां तो जड्ज जावन रावला म्हज्या मोगाचें आतां खंयचे फैसला ना ताका फाशीत जावन आसतली जावंक फुरो म्हज्या मोगाचें ही एक काणी म्हज्या मोगाचें ह्या संवसारांत आमकां जण एकल्यांक पश्चाताप करूंक अवकाश आसा आमी फाल्यां करया परवा करया आज नाका आनी एक म्हयनो नाका एक म्हयनो कशें गम्मतीर आमी जियोवया जाय जाल्ल्या बरी म्हाका जियोवया म्हज्या मोगाचें ह्या सोराच्या जिवितांत दोन पटी वो लॉयर जावन आयलो म्हज्या मोगाचें जाल्यार तिसऱ्या पटी जड्ज जावन उबे रावलो हे संवसार आसता पर्यंत म्हाका आनी तुमकां पश्चाताप करूंक अवकाश आसा बरो कुमसार जावन रिपेंटन्स करूंक अवकाश आसा राज्य संधानांत आमी जियोंक अवकाश आसा आज राती आमी मरत जाल्यार तोच जेजू जड्ज जावन त्या सुवातेर रावतलो म्हज्या मोगाचें त्या खातीर लॉयर जावन दोन पटी म्हज्या मोगाचें आमच्या खातीर जेजू झुजता आसा एवरीडे हर एक दिसा तूं जेजू झुजता आसा ना तुवें शिक्षक वळख जावन असो तुवें भायर येयचें एक्सोडस चॅप्टर 14 वर्स 14 हांव तुजो देव तुज्या खातीर झुजतालो हांव तुजो धनी तुज्या खातीर झुजतालो कोणी तुका ना जावं हांव लॉयर जावन येवन आसा तुवें भायर येयचें तुवें कश्ट वळख जावन असो तुवें सांपडोवन वचो तुवें ह्या बंदखणींत पडोवन वचो एवरी डे म्हज्या मोगाचें आमचो सोमी सडबंदार आमच्या खातीर झुजता तुज्या खातीर आनी म्हज्या खातीर त्या खातीर आयसाया 53 वर्स 4 and 5 म्हणटा की सगळें आमचें उणेपण ताणें ताचेर घेतला आनी म्हाका तूं हर एक सुटका आनी सडवण लाभोवंक हर एक झुजते आसा आमी तेच करते आसा न्ही गी त्याच बंदखणी पडोवन आसा न्ही गी त्याच वायटा बली जावन आसा न्ही गी पळया फाल्यां पळया परवा पळया आनी दीस पळया आतां नाका कोर्ट केस आतां नाका राजी जावची 5 वर्सां वचून दी मागीर पळया 5 वर्सां हांव आनी तूं आसा गी म्हज्या मोगाचें कितल्याय पटी आमच्या जिवितांत आमी फाल्यां परवा अनेक म्हयनो 2 म्हयने 5 म्हयने त्या दाळा लॉयर जड्ज जातलो आमकां कळयतच आसचें म्हज्या मोगाचें आमकां कळयतच आसचें त्या खातीर आपुरबायेचे उतार आमकां अशें म्हणटा की प्रत्येक तरा म्हज्या मोगाचें रोमाकाराच्या पत्रांत 22:5-8 म्हणटा की पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो क्रिस्त म्हज्या आनी तुज्या खातीर मेलो आज ताचें अमोलीक रगत म्हज्या मोगाचें त्या रगतान सुटका आनी सडवण प्राप्त जाला आमची पातकां हर एक दोन तो निताळ करता आसा आमच्या जिवितांत मन परिवर्तन म्हणलें आसा गी आमच्या जिवितांत बदलावण म्हणलें आसा गी आमकां कितें वडप कळीत ना गी आमी सदां मिसा वचना गी घरांत कोंताचो तेच आनी दैविकाचो तेच आमी करिना गी आज म्हज्या मोगाचें दान धर्म दिवचे आमचो हात मुखार ना गी लोकांक मोगान उलोवच्यांत आमचें तोंड एक उक्तें ना गी आसा सगळें आसा म्हज्या मोगाचें जाल्यार एक आडे आमच्या जिवितांत केदार म्हण काडीचे म्हण आमी चिंतलां गी पाताक म्हळ्यार आडे खांड भायर उडोवंक आमी केदार म्हण चिंता गी म्हज्या मोगाचें उतार अशें म्हणटा गी रोमाकाराच्या पत्रांत 22:5-8 अशें म्हणटा गी पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता म्हूण दाखोवन दिलो परतून म्हणटा रोमाकाराच्या पत्रांत 22:5-6 म्हणटा की कित्याक आमकां आणखी कितेंच करूंक सकारांतल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलो वेळ पावताच खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो मोगाचें जीव दिल्ल्या जीवदाताराचेर हर एका दिसा आमची नदर लावंक जाय जीव दिल्ल्या जिविताच्या सागोराचेर आमची नदर लावंक जाय
ताच्या मस्तकात वळून येयल्या त्या रक्तान म्हाका तो सुटका मेळचे खातीर हर एक दिसा मागोवंक जाय. ताच्या दोनी हातान खिळयल्ल्या त्या खिळ्यांत तावन भायर येयल्या रक्तान नितळ जावचे खातीर हर एक दिसा मागाचे. त्या दोनी पांयान खिळे तोपल्या वेळा थंयच्यान भायर येयल्या अमोलीक रक्तान सुटका आनी सडवण मेळची थंय मागोवंक जाय. त्या कडवळतान भायर येयल्या त्या बागेंत रक्ताद्वारी आमकां सुटका आनी सडवण मेळची तर मागोवंक जाय. ते सगळे कूड म्हज्या गायान फावसून त्या कुडीच्या हरये विश्वांतान वाळून येयल्या रक्ताद्वारी आमकां सुटका आनी सडवण मेळची तर मागाचे. म्हज्या मोगाचे आज उतार अशें म्हणटागी भोव अपुर्वाची उतार आमकां म्हणटागी वेळ पावताच खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो. वेळ पावताच खोट्या खातीर आपलो जीव दिलो. आमी त्याच खोट्यापणाच्या उंबरान लोळचे नाका. आज मन परिवर्तन करीशे. म्हज्या मोगाचे खंय एक आडे आसा ते काण भायर उडय आमी कित्याक 2 पटी लॉयर जावन आमच्या जिवितां हजारो पटी लॉयर जावन आदाराक आमचो जेजू आयलास. म्हज्या मोगाचे जर्ज जावच्या सुवातेर आमी तेच गुन्यांवकार कर थंय उबे रावंक शकचे नाका. नाका म्हज्या मोगाचे हक्कान आमी जेजू मुखार उबे रावंक जाय. सम्या हांव आयला संतोसाच्या काळजांत. म्हजो आत्मो तुका लालेव नासलो. हे पवित्रपणाची विचार भाग्यपणाची विचार भाग्यपणाची विचार म्हज्या मोगाचे केदाळारी आमी सकाळी भितर बसल्या वेळार चिंतचे सम्या म्हजो आत्मा निताळ कर. संवसाराच्या वायटाक फसूंक म्हाका दिनाका. फसूंक म्हाका दिनाका. परतून देवाची उतर म्हणटागी जुवांच्या पयल्या पत्रांत 23:16 म्हणटागी क्रिस्तान आमचे पासून आपलो जीव दिलो आनी तूं मोग कितें म्हूण आमी जाणा जाल्यार आमी आमच्या भाव भयणी पासून आमचो जीव दिवंक जाय. या आमच्या भाव भयणीत राजी जावंक जाय. जीव भावा खातीर भयणी खातीर दिताली बारी उणी जावं आसा जावं फ्रो जाल्यार म्हज्या मोगाचे आमी जीव दिना जाल्यार हे मोगाचे उतार उलोवया. तांची खोडी काडची नाका. तांचे नांव पाड करचें नाका. तांकां सकयल घालचें नाका. जाला कुटुंबांत झगडे जाता आसता. कुटुंबांत मनोस्ताप आसता. मनोभेद आसता. ताणें म्हाका आपोवना हांवें ताका आपोवना. ताच्या घरा म्हाका मान दिवना हाच्या घरा मान दिवना. थंय अशें म्हणलें हांगा अशें म्हणलें ताणें तोंड गुंवडयलें आसता. म्हज्या मोगाचे आमकां हे सगळे घेवन वयर सरकार वचूंक ना. म्हज्या मोगाचे ना. आमी ह्या संवसारांत आसता आसतना हे बरें जिवीत जियेता वयर जाल्यार तेचो प्रतिफळ आमची भुरगीं लुंवताली. जी कितें तूं वमताय तुजी भुरगीं बरें लुंवतात. बरें आमी वमताव आमची भुरगीं बरें लुंवतात. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे ह्या मंगळारच्या दिसा आमी मागया विशेषतेन तसो जेजू म्हणटागी मगदलेनाच्या मोरयेक बाये कित्याक रडटाय. बाये कित्याक रडटाय. मगदलेनाची मोरी जेजूच्या फोंडा लागीं वचून म्हजे जेजू म्हज्या जेजू कोणें वेला सोदूंक लागली. कडवळायच्या काळजांत म्हज्या मोगाचे जेजू तिका म्हणटा बाये तूं कित्याक रडटाय. तूं कित्याक. वय म्हज्या मोगाचे मगदलेनाच्या मोरयेची काळीज आसल्या बरी आमचें काळीज तशेंच आसूंक जाय. आज म्हजे जेजू म्हजे तावन कोणेंय व्हरूंक साध्य ना. म्हजे जेजू म्हजे काळजांत तावन देवसराच्या सत्यान विंगड करूंक साध्य ना. पातकाद्वारी म्हजे जेजू विंगड जावंक साध्य ना. म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हज्या काळजांत सदांच रावंक जाय. एक घडी आज दोळे धांपा एक घडी दोळे धांपा आनी चिंतून पळया. मगदलेनाची मोरी म्हणटागी म्हजे जेजू कोणें काड व्हेला. आज म्हजे आनी तुजे जेजू आज पातकाद्वारी आज विंगड जावंक नजो. ते तिका म्हणाले बाये तूं कित्याक रडटाय. तिणें जाप दिली कित्याक म्हळ्यार म्हज्या सोम्याक ताणी काडून व्हेला. म्हज्या उतार पळया म्हज्या सोम्याक ताणी काडून व्हेला. ताका ताणी खंय दवरला म्हूण हांव नेणा. एक आमचे दोळे धांपया. म्हजो जेजू म्हजे तां मेकळे जावं नजो. हांवें म्हजे जेजू तां मेकळे जावं नजो. आमी एक जावचे. आमी एक जायचे. जेजू सकाळच्या वेळार म्हजे काळीज तुज्या बरोबर दिता. कोणीच सम्य कोणेच
या खंयचे सक्तेन खंयचे पदवेन आज म्हजे आनी तुज्या मदीं फूट घालिना जावच्या, पातकान आज म्हाका वेगळे करिना जावच्या, म्हजी काकूट कर, म्हजें दायद कर. सुम्या आज आयसीयूंत आसल्या, व्हेंटिलेटर आसल्या, मरणाच्या तणीर आसल्या, लास्ट स्टेजीर आसल्या, पिडेन वळवळटल्या जणेकल्यां खातीर आज हांव मागता. इंटरव्यू आज विजा खातीर ट्राय करतल्या, तशेंच कश्टाक वळख जाल्ल्या, रिणां वयर रिणार आसल्या ह्या जणेकल्या बाबणी जिवीत तुज्या मुखार उबारता. ह्या जणेकल्यांक आज तांच्या आदारा पाव जेजू, तांची काकूत कर. धाड तुज्या पवित्र आत्म्यान तांच्या जिवितान सगळ्या वायटांतल्यान तूं तांकां निवार, तुज्या स्पिरिटान तूं तांकां भर, तुज्या दैवीक शक्तीन तूं तांकां भर. तुजी कृपा तांच्या जिवितां वाळोवन दी म्हणून तुज्याले परतून ह्या वेळार मागता. आमेन. मोगाच्या न्हू आज प्रत्येक तरान मंगळारचो दीस दनपार 2:45 जावन 4 o'clock एडोरेशन, काम नात्यां खातीर, विजाक वेट करतल्यां खातीर, तशें पारगांवांत आसली कितल्या म्हणक विजिटींग विचार केल्या कामच काम मेळना, कश्टा वयर कश्ट आसा, दोळ्यांत ते दुकां गळोवन आसात ती, तांच्या जणकल्यां खातीर आमी देवाक उलो मारया. एक्सोडस चॅप्टर 2:23 आनी तांची बोब देवा सरशीन पावली. आमी जणकल्यान मारली बोब आज येवकरिस्तांत जेजूली पावताली मात्र न्ही, तो जेजू जणकल्या आमकां आदार दिवंक आमच्या लागीं येतलोच. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो सेंट लॉरेन्स श्रायन बोंदेल म्हज्या मोगाच्यानो एक नायट विजीट आसा केला. हांव आनी एंटायर टीम, फादर फ्रँकलिन, फादर एंड्रू लिओ, फादर एब्राहम, इतर याजक आसतले. 26 जुलय सांजे 6 वरां 27 जुलय सकाळी 6 वरां पर्यंत. पहिले सांजेर म्हजें म्युजिकल आसतलें, तशेंच 8 वरां तावन 9 वरां आराधना सुरू जातले. ह्या व्हड संख्यान सांगा एकामेकाक आनी सुमेची दैवी सकत जण एकली आमी अनुभव करया. देव तुमकां जण एकल्यांक आशिर्वादचो दीस फावो जावं दी. हर एक दिसाचें लिंक तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सांक धाडा आनी तसो जेजू तुमकां बेसवानी बरोवन दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हाका MCA कोर्स करूंक एक बरी सीट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जोशुआ चॅप्टर 1:9. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्यार बरी म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत MCA कोर्स करूंक सीट फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जोशुआ चॅप्टर 1:9. हांवें तुका फरमयलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी धैर्य सणी नाका, कित्याक सर्वेस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारी तुजे सोवे आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. फ्लॉसी म्हणली बहीण जोगेश्वरी तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताक HSC एग्जामांत बरे मार्क्स फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर विजडम चॅप्टर 7:7. हांव सदांच कळनासतना म्हज्या पुता खातीर उसार नासल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना म्हज्या भुरग्याक समर्पण दिवन मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी ताका बऱ्यांतले बरे पर्संटेज फावो जाल्यात. येदे व्हडले आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7:7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजोनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जन्वायेचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या बहिणीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या बहिणीक कठीण मलेरिया ताप आनी जॉन्डिस आयिल्लो. त्या वरवीं ताचे प्लेटलेट्स लो जाल्ले आनी तो वेळ आमी ताका आस्पत्रेक एडमीट केल्लें आनी आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाचीं उतरां विजडम चॅप्टर 16:12, साम चॅप्टर 30:2, जेरेमाया चॅप्टर 33:6. आमी सर्व कुटुंबादारां सांगाता मेळोवन म्हज्या भयणी खातीर उसार नासल्ल्या. तशेंच 3:30-4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान म्हज्या भयणी खातीर आमी मागोन आसल्या. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी ताका आतां संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. इदे व्हडले आजाप म्हज्या भयणीच्या जिवितांत केल्ल्या
केल्ल्या धन्या देवाक हांव कायल संतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. मेलनी लोबो म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका जानेवारीच्या म्हयन्यांत हैदराबादांत इंटर्नशीप करूंक आसलें आनी इंटर्नशीप करूंक आसतना म्हाका थंयसर रावूंक एक बरें रूम आनी बरी रूममेट्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. तशेंच हांव सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान मागोन आसली आनी आतां देवाचे दयेन म्हाका बरें रूम फावो जावन आनी थंयसर म्हाका बरी रूममेट्सी म्हाका फावो जाल्यांत. येदे व्हडले आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव कायल संतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 121 verse 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैंतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार.